आंगले ताचे दोन बळान वन काडटाना आंगल्याचो एक हात तुटलो. ते आंगले ताचे पर्यंत मुक्त स्वभावाचे. ते आंगले ताचे पर्यंत मुक्त स्वभावाचे. त्या दिसा उपरांत सदांय दर्द बसताले. त्या दिसा उपरांत सदांय दर्द बसताले. एक कडे पुसून आणि एक कडे पाव जैतर निष्ठुर मेटा पुसल्या जाग्यार परत कळे करताली. एक कडे पुसून आणि एक कडे पाव जैतर निष्ठुर मेटा पुसल्या जाग्यार परत कळे करताली. आंगल्याक केन्नाय सगळें नितळ करून जाल्लेंच ना. आंगल्याक केन्नाय सगळें नितळ करून जाल्लेंच ना. सगळें नितळ करी जैस म्हणले हटान एका मध्यान राती आंगले उठले. सगळें घर नितळ करी जैस म्हणले हटान एका मध्यान राती आंगले उठले. एक एक तुकडा नितळ करी लागले. एक एक तुकडा नितळ करी लागले. सगळे घर यशस्वी नितळ केल्ले आंगले मेटा लागीं पावा जैतर पुरासणेन तकल्ले. सगळे घर यशस्वी नितळ केल्ले आंगले मेटा लागीं पावा जैतर पुरासणेन तकल्ले. जे मायली थंयच न्हिदले. जे मायली थंयच न्हिदले. न्हीद पडून थोड्यो घडयो जाल्यात मात एकाच सणे जाग जाली. न्हीद पडून थोड्यो घडयो जाल्यात मात्र एकाच सणे जाग जाली. त्या मध्यान राती खंय तो अंगी आयिल्ले धाट मोचे घरा बायले मेळे सहित आंगल्यात बसून आसले. त्या मध्यान राती खंय तो अंगी आयिल्ले धाट मोचे घरा बायले मेळे सहित आंगल्यात बसून आसले. कितें भोगले कोण आंगल्याक जिवितान पयले फावटी प्रतिभटन करून कूस पडटली. कितें भोगले कोण आंगल्याक जिवितान पयले फावटी प्रतिभटन करून कूस पडटली. दाट मोच्याचो मानाय मेटारच शेवटाल्लो. दाट मोच्याचो मानाय मेटारच शेवटाल्लो. ताच्या दंपरातोन पाजारले रागात आंगले तेंबे तेंबे जावन पिये लागले. ताच्या दंपरातोन पाजारले रागात आंगले तेंबे तेंबे जावन पिये लागले.